काल आमी एक गजाल पळयली की कटमगाळ हे जे जागृत स्थान आसा त्या भायर देवी नवदुर्गा मडकयची म्हजी कुळदेवी देवी नवदुर्गा पण पाळयेची पण देवी नवदुर्गा ही आमची कुळदेवी. ह्या दोनी स्थानांचेर कांय लोकांनी राजकारण घुसयलें. कटमगाळ तांणी काल गाराणें घालें आनी अशा तरेच्यो मागणी देवळांतय जाल्यो की जे कोण तांच्या राजनितीक लिडराचेर उलयल्या बाब सुदीन ढवळीकाराचेर उलयला, जे कोण सुदीन ढवळीकाराचेर आरोप केला तांचे वायट जावचें, तांचे घट्टण जावचें. आमी अजून पर्यंत पळयलें की देवा समोर शपथ घेवन फटोवन भारतीय जनता पार्टीन वचपी लोक आशिल्ले. आज अशी परिस्थिती जाल्या की हांणी कटमगाळ सारकें जें स्थान आसा आनी जे नवदुर्गेचें देवस्थान आसा तेंय सोडलें ना. आज तांणी देवळांय सोडलीं ना राजकारण करपाक. देवूळ हें राजकारणाचें प्रांगण न्ही, देवूळ हें राजकारणाचें मैदान न्ही. ज्या पुरोहितान काल कासावीस जावन ज्या तरेचे गाराणें घालें तें पळयत जाल्यार ताकाय खंय तरी दिसता की देव कोणाचें वायट करता काय म्हणून. देव कोणाचेंच वायट तें करना. पुजा कितें उलयलें, पुजा कित्याक उलयलें, पुजान सुदिनाचें नांव कित्याक घेतलें हें पुजाक खबर आसा, सुदिनाक खबर आसा आनी देवीक खबर आसा. पुजाक कोणा कडल्यान पयशे घेतले, पुजान खंयच्या मंत्र्याक, खंयच्या आमदाराक, खंयच्या भारतीय जनता पार्टीच्या लिडरांक पयशे दिले हे पुजाक खबर आसा, देवीक खबर आसा आनी तांणी घेतल्या तांकां खबर आसा. पण एक गोश्ट म्हाका आज विचारपाक जाय, काल सुदीन बाब खंय आशिल्लो. आमचे जो भावार्थ आसा, आमचो जो भावार्थ आसा, ज्या दिसा जात्रा जाली त्या दिसा हांवूय गेल्लो देवीक मेळपाक. आमी देवीच्या पांया चरणे आशिल्ले, देवीच्या चरणा कडेन बसून आमी देवीचो आशिर्वादूय घेतलो. आनी परत एकदां सांगता सुदीन बाबाक आनी तांच्या कार्यकर्त्यांक काल जी गाराणी घाल्या तांकां की सुदीन बाबान आनी ताच्या कुटुंबान देवळान येवचें, नवदुर्गेच्या देवळान येवचें, घाटी सकयल उबे रावचें, कटमगाळ येवचें. आनी परत एकदां आमी गाराणें घालें आनी तांणी सांगचें की आपूण राजकारणान आसतना करप्शन करूं ना, आपूण राजकारण आसतना कोणाच कडले पयशे घेवना, आपल्या कुटुंबानूय कोणा कडले पयशे घेवना. आपूण राजकारणान आसतना जॉबा खातीर केन्नाच कोणा कडल्यान पयशे घेवना. हे देवीच्या मंदिरान रावचें, ताज्या गर्भकुडी भायर रावचें आनी हें म्हणचें. कारण जी गाराणी घालता ती गाराणी खरीच खरी आसा की मागण्यो खऱ्यो आसा ह्यो तातल्यानच कळटलें. तेन्ना म्हजी एक कळकळीची विनंती आसा सुदीन बाब ढवळीकारा कडेन की ताणें आनी ताच्या कुटुंबान देवळान येवचें, कटमगाळ येवचें. हांवूय येता. आनी तांणी सांगचें की आपूण राजकारणान भ्रश्टाचार करूंक ना, आपूण राजकारणांतलो कसलोच फायदो आपल्या खातीर करूंक ना. आपूण राजकारणांतल्यान आसतना खंयच परत रिपीट करता हांव, केन्नाच कोणाची आपूण किंवा आपल्या कुटुंबान केन्नाच जॉबा खातीर कोणाचे पयशे घेवना. देवीक कितें आसा तें न्याय करतलीच, सगळ्यांची करतली. पुजाच्या तोंडान जर कोणी उतरां घाल्या आसत आनी ताणें तें ताकाय खबर आसतलें आनी कोणी उतरां घाल्या तांकांय खबर आसतलें, ताका कितें न्याय जावंक जाय तो जातलोच. पूण एक एडवोकेट म्हणून तें काल म्हजे कडेन आयलें आनी ताणें म्हाका सांगलें की आपल्याक पुलीस वेगवेगळे तरेचे स्टेटमेंट करपाक लायता, आपल्याक पुलिसांचेर विश्वास ना. तेन्ना पुलिसांचेर जेन्ना विश्वास ना तेन्ना आपल्याक एक एडवोकेट म्हणून तूं करूंक शकता हेल्प. हांवें म्हणलें हय, हांव पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणून ताका कितें म्हज्या प्लॅटफॉर्मार वचूं ना. ताका सकयल आपयलें, म्हजी प्रेस कॉन्फरन्स आशिल्ली, त्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या मागीर हांगा जे मिडिया आशिल्ले तांचे समोर ताका आमी स्टेटमेंट करपाक लायलें. ताणें आमी लावना, ताणें केलें जें कितें आशिल्लें तें. अर्थाचो अनर्थ काडनाका आनी देवळां भितर राजकारण हाडूं नाका. जो पुरोहीत काल ज्या तरेन देवळाचो तो सुदिनाचो एजंट कसो जो त्या तरेन काल गाराणें घालतालो तें पळोवन एक गोश्टीचें वायट दिसता की आज जो सनातन धर्मी, हांवूय सनातन धर्मी, पूण सनातन धर्माक खंयच हांच्या भितर रिस्पेक्ट आसा असो दिसना. कारण सनातन धर्म राजकारण देवळान व्हरना. राजकारण जें आसा तें राजकीय क्षेत्रांत करात, देवळान करूं नाका. तेन्ना डेट आनी टायम तूं फिक्स कर. ज्या दिसा तूं तयार आसा त्या दिसा तुमच्या कार्यकर्त्या मार्फतूच सांग की आपूण देवळान येता म्हणून आनी आपूण कटमगाळूय येता म्हणून. बाकी जो न्याय कटमगाळेचें जें स्थान आसा, पवित्र स्थान, तें करतले आनी देवी नवदुर्गा करतली.
हाजे बद्दल म्हाका 100% विश्वास आसा. कारण कसल्या तरेचें राजकारण गोंयांत चलना तें पळयत जाल्यार एक गोश्ट स्पश्ट जाता की देवूय तुमी विकत घेतलो अशें समजपाक लागल्या. तें शक्यच ना. देवान जो भावार्थ लोकांचो आसा तो आसा. ज्या गरीब लोकांचे पयशे हातूंत गुंतल्या तातूंत भितर फक्त पुजाच आसा अशें ना. ज्या लोकां कडल्यान पुजान पयशे घेतले, जाणीं तांकां पयशे दिले, जांकां तांणी पयशे दिले तें सत्य भायर येवपाक जाय. आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान तें करपाक जाय. हें सत्य भायर काडपाक आनी ताजो नार्को टेस्ट करता म्हणटा करूंकूच जाय. ताजे बरोबर जे भारतीय जनता पार्टीचे मंत्री आसा तांचेय नार्को टेस्ट करा, इन्क्लुडींग सुदिनाचे. कारण तातल्यानूच सत्य भायर येतलें. बाकी देवाक आनी देवीक आनी कटमगाळच्या स्थानांक सगळ्यांक खबर आसा आनी तें जाण जावपाक आनी त्याचो न्याय करपाक ते समर्थ आसा.